ही एक आमची मेन एंट्री म्हापसा बाजारांत वचपाची पळय आयस ब्लॉक बी मेळटा थंयसून अशे एंट्री खूबशे आहा पळय. ह्या मेन एंट्रीक पळय हांगा आमचे वेलकम करपाक पळय बरी गार्बेज उडयल्या. वेलकम टू म्हापसा मार्केट. हे आता एक हांगासर व्हडलो व्हाळ आसलो तेजेर फुटपाथ कशी केल्या चलपाक लोकांक. म्हणजे हे सारकें हांगा यार्डान पावता. म्हणजे ही परिस्थिती वर्स जालेली आहा. फुडें पळोवच नाका. फुडें सोरो पिवंक ओपनली बसतात. तेजेर आमी कितले व्हिडिओ केले. हे हांगा न्हिदलेले असतात. मागीर तेवटेन ते वेंडर बसलेले असतात. लोकांक चलपाची एक्चुली वाट केला. हो डायरेक्ट यार्डान पावता. म्हणजे फुडें वयतले जाल्यार फुडें वाट ना. सगळें मुतोन मागीर सोऱ्याच्यो बाटल्यो सगळी गार्बेज आनी हांगासर पळय हे वेंडर्स बसलेले आहात. कितना सोपो देता है तुम? 100 रुपया. दो लोग देता है 100 रुपये लेता है डेली. कौन आता है सोपो लेने को? एक दिन का कौन फ्राइडे का एक दिन. कौन आता है सोपो लेने को? हमारा जो आदमी आता है म्यूनसिपालिटी का आता है. वो इसका म्यूनसिपालिटी का नहीं हो. हाँ वो सोपो वाला. हाँ म्हणजे वो म्युन्सिपालिटी काय सोपेवाला आहे. बरं आता तांकां कमी पडला बाजार कमी पडलो तर हांगा घातले. हां ही फुटपाथ बरं बरं तुम म्युन्सिपालिटी सोपो दिता रे. म्युन्सिपालिटी सोपो दिता कितना दिता 50 रुपया. एकाय म्युन्सिपालिटीन बसला म्हणटा सोपो दिता म्हणटा तो पळय. निमाणी ही फुटपाथ हो बाजार इतलो भरलेलो आहा वेंडर्सांनी. तूं दिता रे सोपो म्युन्सिपालिटीक? सोपो दिताय म्युन्सिपालिटीक सोपो दिताय? कितना पैसा लेता है? 20 रुपये लेते हैं. 20 रुपया. 50 रुपये ले रहे हैं. अभी 50 रुपये ले रहा. अच्छा पळय. अरे किसका है तुम्हारा? इसका हमारा है. क्या म्युन्सिपालिटी को सोपा देता है तुम? सोफा देते हैं. कितना पैसा? 50 रुपये लेते हैं. 50 रुपया. रसीद देता है वो? रसीद देता है. हाँ पैसा देता है लेकिन पैसा रसीद नहीं दिया. रसीद देता नहीं. बिना ऐसा ही देता है पैसा. और तुमको इधर बैठने को दिया फुटपाथ पे? हाँ हफ्ते में एक बार आता है. नहीं वही ना. अभी वो मार्केट कम हुआ ना क्या. हाँ मतलब तेवटेन पळय फुडें बाकीच्या स्टेटीन आमच्या म्हापशा गांवचे व्यापाऱ्यांची परिस्थिती ही आणि भायल्या लोकांचे पळय ते आसन घालून राजा कशे आणि आम्ही हांगा भिकारी कशे कोणाच्या गाडयेर पोतयेन घेवन विकप. ही परिस्थिती आमची म्हापशाची जाल्या. हो बाजार जाला यांचो भायल्या लोकांचो आणि आमचो बाजार जालो हो असो कोणाच्या गाडयेर मागीर पोतयेन घेवन बसपाचें. सायडीक अशें बसपाचें म्हणजे गिऱ्याक ना पळय थंय. हे ताका लागून सांगता हेका जबाबदार आमचो म्युन्सिपालिटीत 101%. म्युन्सिपालिटीन हे आख्खो आमच्या बाजाराचो सत्यानाश करून उडयला. शेखर नायक गोवा यूट्यूब चॅनल. हांव मार्केटान आहा म्हापसा मार्केट. आयज शुक्रार. आयज बाजाराचो दीस. आता म्हापसा मार्केटान हांगासर 2 बाजार जातात. एक आयज शुक्रारचो जाता तो आमचो पारंपारीक म्हणटा तो. दुसरो आता संडे आयतारचोय बाजार जाता. आता 2 जाल्यात आनी जाला कितें आमचो येदो व्हडलो बाजार हो. आनी परिस्थिती अशी जाल्या की हांगासर चलोंक मेळना. आनी आयज शुक्रारचे जाल्या लोकांक चलपाक वाटूच ना. वयता थंय वेंडर्स बसयल्या वयता थंय वेंडर्स बसयल्यात. आनी आतां ज्या जाग्यार हांव उबो आहा पळय म्हाज्या फाटल्यान सिवील वेस्ट ऑफिस आहा. हांगासून लोक येतात. कितले लोक हांगासून येतात. आनी हांगासर व्हाळाचेर व्हडल्या व्हाळाचेर एक फुटपाथ बांदल्या ती सारकी यार्डान पावता. थंय तेंच्यांनी कमी पडटा म्हणून त्या फुटपाथीर सुद्दां वेंडर्स बसयलेले आहात. आनी म्युन्सिपालिटी सोंप्यावाल्यांचो सोपो व्हरता. तशें आतां पळय हांगा दोनाय सायडीनी हांगा पयलीं ट्रान्सफॉर्मर आसलेलो. आतां इतले वेंडर्स तेंच्यांनी फिक्स केल्यात. फ्रायडेचेच न्हू. हो तो हो पळय हो फुडकार हो आतांच न्हू. हो आतां बसयला हेका कितें हेणी आनी हें केलां आपलें आमचें कितें म्हणटात तें पळय शोरूम केला लागली. म्हणजे ही शॉपां जाल्यात. हे पळय हे सगळे आतां हांगासर तेंच्यांनी वेंडर्स फिक्स केल्यात. हरशीं ते शुक्रारचे बसय जाले. पूण आतां पळयता जाल्यार पळय कितले वेंडर्स जाल्यात. फुडें जाल्यार तेवटेन लॉजा शामो कडेन जाल्यार ते चलोंकूच मेळना. 4 लायनी प्लस फुटपाथाचेर. हांव आतां म्हापसा आहा. म्हापसा आमचो आयज शुक्रारचो बाजार आनी हांव आतां सारको उबो आहा पळय आमच्या फाटल्यान रजिस्टर ऑफिस आहा. आनी थंयसर सायडीक हांगासर एक साकवो आसलो. तो साकवाचेर आतां कॉन्क्रीट घालून आख्खो पॅक केला. तो पूल ह्या व्हाळ आसलो तो व्हाळाक
पॅक केला सगळो आनी हांगासर ही घाण रावता म्हणून वास येता म्हणून हांगासर कॉन्क्रीट घालून कंप्लीट पॅक केला तो. पण हांगा कॉन्क्रीट घालून परते जाला म्हणजे कितें जाला हांगा हे वेंडर्सांक चान्स पडला. हेंच्यांनी आतां हांगासर शॉपां केला न्ही पळय सगळे. आतां थंय कोण आतां तो छत्र एकठांय करता शिंवता तेज्या फुडें आनी कोण आतां हांगासर ही बसल्यान त्या सायडीक आतां स्टेप्सां आहा पळय दोना सायडीक वेंडर्स बसल्यान आनी हांगा हेणें हो बूटवालो आहा पळय तेणें अक्षरशः हांगा शोरूम को केला. म्हणजे शोरुमान आसता पळय तसो सायडीक पड्डे लावन ताका स्टँड बीन करून पळय. म्हणजे ही बाजाराची आमची परिस्थिती जाल्या पळय विलेवाट. हेका आमचे जबाबदार कावन्सिलर आहात आमदार आहात आनी थोडो आमचो लोकूय आहा हेका जबाबदार. तितले तितून पळय सगळे हे आमचे वेंडर गोंयचे वेंडर न्ही हे सगळे भायले लोक. आनी हो बाजार जाता पळय खंय जागो वेकंट उरता पळय थंय लोकांक फक्त हे भायल्या लोकांक हे आमचे मनीस हाडून बसयतात आमच्या लोकांक बसयनात. तेका लागून हो बाजार आतां थोड्या तेंपांनी हो आमचो बाजार न्ही गोंयचो बाजार जावचो ना हो भायल्या लोकांचोच बाजार जाला. आनी सद्या 60-70% हो जाला तेंचोच बाजार. आमचे लोक म्हणटा ते हांगासर नात बाजारान दिसत नात. तेका पळय हे सगळे हो जागो खाली जालो की हांगासर वेंड. आनी तसो पळय शेखर बाग हांगा पळय हो ट्रान्सफॉर्मर हांगासर आहा आनी हांगा ट्रान्सफॉर्मराच्या सायडीक पळय परिस्थिती. हांव हेंच्या इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटाक रिक्वेस्ट करता की हांगासर तेंचे कोण मनीस आसता तेंकां तेंच्यांनी हांगासर येवन मातशे दोळे उगडून पळोवपाचे हो ट्रान्सफॉर्मर हांगासर आनी सायडीक पळय कशे शोत्रे आनी कितें हे आमचे लाकडां बिकडां जप करून समज एक कितें शॉर्ट सर्कीट जायत कोणें कितें उडयत जाल्यार आख्खो ट्रान्सफॉर्मर जळटलो आनी मागीर तुमी येतल्यार कंपाउंड घातला. हांगा कित्याक घालूं ना म्हाका दिसता हांगा हे वेंडराक लागून दवरलो आसतलो हेंकां बसपाक लागून तेंच्यांनी दवरता. हांव रिक्वेस्ट करता हेंचो इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटाचो तेणें हांगासर येवन हांगासर ते कवर करपाचें तेंकां तो स्टँड घातल्यान पळय हांगा तशें हांगा कवर करपाक बंद कर. कित्याक हो मार्केट एरिया मरे हांगा 1000 तरेचे लोक येतात मरे जप करून कोणें कितें पेटोवन उडयलें जाल्यार आख्खे बाजाराक त्रास. हो सायडीक आमचो म्हापसा बाजार आहा तेका सुद्दां त्रास हे सगळे आख्खे लोकांक त्रास हे. आनी हे पळय आयज शुक्रार हरशीं बाजाराक आमच्या हेच पडलेले आहा वसाडूच आहा तितूंतलो शुक्राराक पळय हांगा शेखरबाब लोकांक चलोंक वाटना कशें मांड दिल्यान पळय हेंच्यांनी. फाल्यां सकाळीं झप करून समज कोण बरो ना जालो हांगासर जाल्यार एम्बुलन्स येतली खंयच्यान. 108 येवची ना फायर ब्रिगेड सुद्दां येवची ना परिस्थिती तशी आहा मरे. फाटल्या फावटी जाल्लो वाट पळय मरे आमकां चलोंक मेळना. हांगा 2 जाण मनीस चडले काय आमकां असो शिरेन रावचो पडटा. पळय हे ट्रान्सफॉर्मर केला पळय तसो त्या ट्रान्सफॉर्मराक तुमी कित्याक करूंक ना. तो ट्रान्सफॉर्मर न्ही काय तो आनी कितें बेटो दवरला तुमी थंयसर हाडून. म्हणजे करा मरे वेवस्थीत करा मरे. एक करतान काम जालां बरें करा मरे. हे कितें हे पळय कशी गर्दी आहा ती तितूंतल्या तितूर आयज शुक्रारची परिस्थिती ही हळशिल्ली सुद्दां तुका अशीच हे कशें आनी चलोंक मेळटा. आनी हेंकां हे वेंडर्स आहात पळय हेंकां केदो व्हडलो मान दिता. पळय हे कितें हे कोण जागो दाखयलो की सोमती ती आनी कितें घेवन बसता न्ही पळय म्हणजे जागोच सोडिनात बसपाक. हो आमचो हो गोंयकार हो आमचो शुक्रार तो बसता. हय आमचे तेच सांगले शेखर आमचे गोंयचे लोक सोदचे पडटा आनी आमचो गोंयचो लोक पळयल्यारूच कळटा हो आमचो गोंयकार म्हणून. सदां फातर पासून हांगा येता म्हाका कळ सदां हांव कुंकळे माडगांव हांगा येता बाजाराक. हे म्हजे आवयले घर हांव येता फातर पासून पूण थंय करिना बाजार हांगाच करता बाजार. हय शुक्रारचो सगळें खारें गालमो कितें करया मागीर. आवयले घर हांगा संवय जाल्या पयलीं पसूनच न्हू. ही आमची गोंयकारां सगळीं थंय ना थंय सगळे घाटी चडशे. चल बरें म्हाजें नांव सरिता. म्हणजे आमचे गोंयकार चुकोन मेळटले रेर मेळटले. फक्त आतां थोडी शॉपां आहात पळय भितर आमचे गोंयकार हे भायर बसतात पळय ते 90% हे भायले लोक म्हणजे वेंडर्स हे सगळे भायले हेंकां आमचे गोंयकार आमी म्हणूच शकनात. कित्याक ते येतातूच हांगासर तेका न्ही. आनी आमचो लोक आमचे हे म्युनिसिपालिटी आमचे कावन्सिलर हे हेंकां चान्स दितात बसपाक. आतां तुका फाटल्यान दाखयलें पळय फाटल्यान व्हाळ बांदला.
ही अरे लोकांनी चलपाचें कशें मागे सांग पळया हे पळय मरे चान्सूच ना मरे लोकांक ही एक्चुली खरी आतां सायडीक दोना सायडीक मांड दिले ओके बरें ही मदली लायन कित्याक ही तांकां तूं विचारशी जाल्यार ते म्हणटले शुक्रारचेच बसता शुक्रारचेच बसता बरोबर लोक चड येता न्हू अरे लोकांक चलपाचें कशें शुक्रार तोच बाजार मरे आमचो तितूरले तितूर हे ही मदली लायन दिता अरे आमकां तुमी थंय घातला मरे तो व्हाळ केला मरे तेजेर दिया मरे शुक्रारचे तांकां ही ओपन स्पेस दवरा न्ही तुमी फाल्यां की कितें जालें फायर ब्रिगेड येयली कितें जालें उजो लागलो जाल्यार येवपाक बरें मरे तेन्ना हांकां सोदतले एक एकदा शॉपार नासता हांगासर हे कोणूच नासता काबार आख्खे बाजार वयतलो आमचो हांकां कितें हे पोटली घेवन वयतले गांवांक आमचो लोकांचो हाल मरे आमचे गोंयकार प्रॉपर गोंयकार आहा तेंचे हाल जातले मरे हांकां कांय ना ते ताका लागून म्युन्सिपाल्टीचे हांगासर येयनात म्युन्सिपाल्टीचे येतात हांगा तेंचे ऑफिस आहा तेंच्यांनी पळोवंक जाय न्ही ही मदली लायन आसा पळय ही मदली लायन दिवपाचीच न्ही शुक्रार आसूं सोमार आसूं दिवपाचीच न्ही आयतार सुद्दां आसूं दिवं हांगा 2 बाजार जाता पयलो आमचो तुवें सांगला तशें शेखर बाब पयलो आमचो आसलो शुक्रारचो बाजार हो आख्खे फेमस आसलो पण आतां जाला कितें आतां म्हापशान जाल्यार 2 बाजार एक शुक्रारचो बाजार आनी एक आयतारचो बाजार हो लेबर तेंचोय बाजार कसो जाला आमच्या भशेनूच बाजार भरता अशी परिस्थिती जाल्या ते कितें आतां आमच्या लोकांचे आयतारचे सगळे मांड बंद आसता थंयसर ते शॉपा कडेन भायर सगळे मांडार तेंचो हे लायता वेपार लावन बसता ताका लागून म्युन्सिपाल्टीन हेजेर कितें तरी तोडगो काडूंक जाय न्ही आमी कितलेदां सांगले कितलेदां आमी इशू दाखयले तरी तांकां हेंचे दोळे उगडाना जाल्यार आमी कितें करचें सांग पळया आतां ही मदली लायन लोकांनी कशें चलपाचें चान्सूच ना मरे वयता थंयसर पण त्या सायडीक दाखयची तेवटेनूय तशेंच हांगासरूय तशें एक्चुली हांव सांगता म्युन्सिपाल्टी की ही लायन तेंच्यांनी हांगासर लायन ही दिवपाचीच न्ही बंद करपाची लायन दोना सायडीक तुमी दिल्यान मरे आनी मदली कित्याक लायन दिता तुमी कोण मांड खाली जालो कितें जालो की हे वेंडर्सांक दितात आनी हेंच्या कडल्यान ते पयशे घेतात आतां कोण पयशे घेता ते आमी नको ते सांगतात विचारीत तो सोपो वालो म्हणटा कोण म्युन्सिपाल्टी वाले रसीद तेच हे म्हाका दिसता पयशे घेता पळय हे अर्धे पयशे मरे कोणाच्या तरी बोल्सान वयता हे भायल्या भायर वयता बोल्सान शुअर 101%. सोंपेकारांक म्हणजे कशें आशे कर सोंपेकार फाल्यां हांव येयलो हांव सोंपेकार म्हणून पयशे घेवंक शकता न्ही सोंपेकार कोण सोंपेकारान कोणें कॉन्ट्रॅक्ट घेतला पळय तेणें ताका युनिफॉर्म दिवंक जाय कार्ड दिवंक जाय जेणे करून की बाबा हो खरोच आपलो मनीस ते वेंडर्स कोण आहा पळय ते पयशे दितले न्ही हांगा कितें जाला हांगा अंदाज धंदेचो वेपार कोण सोंपेकार कोण म्युन्सिपाल्टीचे येता आनी कांय समजना हांगासर ही परिस्थिती आमची म्हापशान हीच परिस्थिती जाल्ली आहा आतां हो आमचो म्हापशेकारूच हो तूं हांगासर केन्ना लायता हो शॉप असो हांव खूब वर्सां जालीं हांगा लायता शेखर बाईक बी खबर आहा डेली आसता तूं डेली ना एक संडे आसता आनी एक फ्रायडे 2 दीस आसता आनी हो मनीस आहा एका 4-5 कंप्लेंटी केले कितें हांगा एक हँडिकॅप बायलेन सुद्दां एक्शन घेतली तेजे कितें ती हांवें ताका काडूंक लायलो मागीर कितें जालें सीओक मेळ्ळो आनी तो म्हणटा आपूण सीओचो मनीस म्हणून कळ्ळें न्हू कितें ते तेणी ते काडपाचें मेन हांगा प्रॉब्लम आहा हय हे आतां आमचो हो म्हापशेकारूच तो सांगता आपूण शुक्रार आनी फक्त आयतार लायता म्हणून आनी हो हांगासर हे आतां हांगासर बसतना पळय हे हांगासर डेली बसतना हेजेर म्युन्सिपाल्टीचे दोळे उगडाना हांगासर हो कोण बसता तेजेर शुक्रारचे आमी ते सांगले कितें शुक्रारची इवन ती सुद्दां आमी कितें सांगला शुक्रारची सुद्दां लायन ती लायन दिवं नाका लावपाक कित्याक कंजेस्टेड जाता लोकांक थंय घोळोंक मेळना हो हेच तुमी हांगा लायता पळय तो तुमी फाटल्यान घालात तो व्हाळ आतां व्हाळाचेर स्लॅब घातला पळय थंय दियात आनी थंय लोकांक ते वेंडर की जेणे करून हो जागो इस्कळ लोकांक भोवंक मेळना की हांगासर पळय मरे खंयचे भितर भानगडी कितें आतां अशें गर्देनी लोकांचे मोबायल चोरतात कोण पाकिटां चोरतात कोणाक कांय समजना तो फुडें पावलीकूच बॉल्साक हात लायलीकूच अरे म्हाजो मोबायल ना पाकीट ना आतां म्हणजे ही भानगडी जाता ताका लागून ही मदली लायन काडपाची आनी फाटल्यान खंय तरी दिवपाची हांव ना म्हणिना कित्याक ते शुक्रारचे देतात न्ही बसो न्ही पण तांकां ही लायन हांगासली काडूंक जाय ताका हांव रिक्वेस्ट करता म्युन्सिपाल्टी की हांगा येवन तुमी पळयात हांगासर आमी सांगूं का म्युन्सिपाल्टीचे हांगासर कितलेदा येवन लोक गेले
डेली भोंवतात लोक, तरी तेंचे दोळे उगडाना की अशें कित्याक लागून काय ना. आमी सांगलेकूच तांकां मागीर येतात ते आनी 2-4 दीस मागीर हे करतात, काडटात तांकां. परत येयले आसा तेच तांकां कितें आहा प्रॉपर सांगूंक जाय थंयसर की बाबा हांगासर तुमी लावंक दिवं नाका. आनी हांव रिक्वेस्ट करता आमचे फुडले शॉपकार आसात पळय स्थायीक, तेंच्यांनी सांगूंक जाय की बाबा तुमी हांगा लावंक दिवं नाका. कित्याक तांकां त्यांच्या शॉपार गिऱ्याक वयतलो जाल्यार वचोंक मेळना मरे, कंजेस्टेड जाता मरे, खंय वयतलो. तेंच्यांनी गिऱ्याक कितें केन्ना करपाचें तर ते भानगडी जाता ह्यो. ताका लागून हांव परत म्युन्सिपाल्टीक सांगता आनी चॅरपर्सनाक सांगता. चॅरपर्सन ही आमची म्हापश्याचीच, ती बाजारान केन्ना भोंवल्या जाल्यार आमी नको, पण तिणें हांगा येवन पळोवपाची ही बाजाराची वेवस्था कितें जाल्या आनी कितें परिस्थिती करून दवरल्या ती तुमी. आतां आमी आतां फाटल्यान आसले रजिस्टर ऑफिस आहा थंयसर पळय, आतां थंय तुमकां दाखयलें हांवें थंयसर कितें कशें कितें कंजेस्टेड जालां तें. आतां आमी मेन सारकें मेन येयल्यान बाजारान की शकुंतला आहा आनी आमी गणपती पुजतान पळय त्या सायडीक आसान आमी. आनी हांगासरूय पळय हांगासरूय परिस्थिती कितें जाल्या, हांगासरूय तीच परिस्थिती आहा. हां आयज शुक्रारचो बाजार पळय कशें शेखर बाब दाखय कशी गर्दी आहा पळय, लोकांक कशे लोक चिड्डोन चलतात पळय. हितूर मरे मागीर भानगडी जाता अश्यो की कोणाची ती हांवें थंय फाटल्यान सांगलां तशी कोणाची पाकिटां चोरतात, कोणाचे मोबायल चोरतात, कोणाची सरपळी हे आतां कोण झगडी करतात तेकलो हे तेकलो म्हणून. आनी प्रॉपर हांगासर जागोच तुमी दवरूंक ना मरे लोकांक चलपाक, मागीर ही भानगड जातलीच न्ही. हां पळय कशें पळय. हां आनी कितें जाता हांगासले हांगा कोण जागो दवरता पळय थंयसर आनी केदे व्हडले तांकां केदे व्हडले मांड दितात, प्रॉपर मांड कशें दितात मरे हांकां. हां केदे व्हडले मांड 2-2 मिटराचे हांकां मांड दितात घालून बसपाक. तशेंच फाटल्यान आतां हांवें तुका दाखयलां तशें ते मसालेवाले बी बसतात. अरे वेंडर्स म्हणजे कितें, वेंडर्स म्हणजे तेंच्यांनी कितें सामान हाडलां पळय ते हांगा विकपाचें आनी रातचें कवळपाचें आनी घेवन वयपाचें घरा. हे हांगा कितें जालां, हे हांगा खिळे मारून स्थायीक जाल्ले आहात, हेजेर कांयच ना. हे लोकांनी वयपाचें आपलें कशें. फाटल्या दिसांनी म्युन्सिपाल्टीन तांकां सांगलेलें की तुमी रातचो हो मांड कवळपाचें आनी घेवन वयपाचें म्हणून. 1-2 म्हयने केले मागीर कांय ना, मागीर परत आसले तशेंच. हां तशें लागून तुमी प्रॉपर तांकां सांगूंक जाय मरे की बाबा हे तुमचे रातचे म्युन्सिपाल्टीचे मनीस आसतात तेंच्यांनी सांगूंक जाय की बाबा हे तुमी हांगासर कांयच दवरपाचें ना, रस्तो खाली जाय म्हणून आमकां. फाटल्या दिसांनी केलें, आतां खंय कितें आहा परत. हां म्हणजे हय कितले फावटी मागीर 2 फावटी मागीर आतां परत आसले तशेंच आहा. हे रातचे तुमी येवन पळयात मरे म्युन्सिपाल्टी हांगा तुमचे कावन्सिलरान कोण हांगासर लागीं आहात मरे, झेप मारली की बाजारान पावता. हां पणजेच्यान तुमकां मडगांवच्यान येवपाची गरज ना हांगा म्हापश्या पळोवपाक, रातचे तुमी भोंवतात मरे. हां हे पळय कशें. आनी हितूर कितें आतां ही बल्ल्यान जाणटी बी पळय ती बाबडी आमची गोंयकार बल्ल्यान तांकां प्रॉपर जागो दिनात. हे भायले लोक आतां तांकां तुमी बरें प्रॉपर जागो दितात बसपाक. तेंच्यांनी हे पळय लंचांनी लोकांच्या फुटपाथीर बी बसपाचें, तांकां थोड्यांक गिरायकूय नासता कित्याक तेवटेन कोण वयचाच ना न्ही. हांगाच्यानूच दिब मरे गर्दी. आनी पळय कशी गर्दी आहा पळय हितूर हांगासर कोणाची पाकीट मारले सुद्दां जाल्यार कळपाचें ना. आमचे हां बायलांकूच त्रास जाता. आनी कितें जाता हितूर पूण थोडे कितें जाता थोडे तसले लोक आसतात भितर बाजारांत भोंवपी ती ते भानगड करतात मरे. थोडे मागीर बेटे विनाकारण लोक मार खातात हितूर. ती म्हणजे खरे बायलां आसता पळय सिन्सियरली बायलां थोडी येतात पळय तर हांगा बाजारान जाल्यार असो रस्तो हो तुका खंयच मेळपाचो ना. फाटल्या दिसांनी थोड्या कडेन पॅचीस मारले तेंच्यांनी त्या सायडीक आनी उरलेलो म्हाका दिसता पॅच म्हाका दिसता डांबोर सोंपला जाल्यार कोण जाणा. तो आतां फुडल्या वर्सा म्हाका दिसता पावतलो डांबोर तो, कित्याक आतां पावस तेंकलोला, पावसाची चिन्नां आहा. हे पळय गरमी जाता त्या हिशोबान पावस पडटलो आनी बाजारांतली हे पळय रस्त्याची हालत पळय फाटल्या दिसांनी गाजा बिजा केलो रस्तो करता म्हणून. आनी खंय कितें आयतार दीस हांव एक दीस बाजारान येयल्लो, आयतारचो खर्च सांडून तेंच्यांनी सोमारा केलो आनी आमच्या मांडकारांक सांगलें की मांड बंद दवरा की हे डांबर घालता म्हणून. खंय राहा डांबर, हांव समलो सोबन रस्तो करतले म्हणून म्हापश्याचो बाजारांतलो, जाल्यार कांय ना. ते सगळे पेटे थिगुळे मारल्या आनी रस्तो केला म्हणून दाखयला. म्हणजे ही म्हापश्याची परिस्थिती. आनी हे म्हापश्याकार आमचे
कशें उगी रावता आनी कांय समजा आनी हांव असो दिलो त्या सायडीक आतां फाटल्यान दाखयल्ले थंयसर एक बायल पडली, बायल मनीस पडली, वयली ती केरळान म्हाका दिसता भोंवपाक गेल्ली आनी पडली ती पडली आनी तिजो सोमतो हात फ्रॅक्चर जालो. हांव ती व्हिडियो करूंक सोदी पण कंडिशन तिचें तशें आसलें की आनी शुक्रार आसलो, मेन म्हणटा तो शुक्रार शेखर. आतां लोक आतां भाजी कांदे घेतात न्हू, बेंड जातात न्हू, लोकांक मागीर चलोंक जायना आनी तितूंतल्या तितूर फाटल्यान कोणाची पाकिटां आसता कितें आसता काडली कांय कळना तांकां. वाट कितली दवरल्या क्रॉस करपाक केदें हांकां हे दितात बसपाक केदें व्हडलें दितात. तुमी तांकां प्रॉपर जागो माग करून दिवंक जाय न्ही. आनी तुमी सकाळी फुडें येवंक जाय आनी पळोवंक जाय की बाबा कशें कितें बसल्यान ते हे कांय पळयनात मरे. लोकांची हांगा पयलीं गर्दी आख्खो हो म्हापशा बाजार म्हणजे आतां थंय एका बायलेन सांगली पळय ती आपूण खंयच्यान येता म्हणून सांगली मुद्दम स्पेशल बाजाराक. तसो हो बाजार आमचो फेमस बाजार, हांगासर सगळ्यात गांवचे लोक येतात. तितूरल्या तितूर ही परिस्थिती बाजाराची. प्रॉपर रोड ना, प्रॉपर तांकां सारकें खंय बसपाक ना, पार्किंग ना, कांयच ना. फाल्यां काही हांगासर कितें हांवें सांगलां तें उजो लागलो कितें लागलो समज कोण एक बरो ना जालो कोण हांगा हे हितूर जाल्यार हांगासर कांयच ना, एम्बुलन्स येवपाक सुद्दां ना. कित्याक सबंद तेवटेन तुका आतां फुडें ह्यापय दाखयता कशें गाडयो लायल्ल्या त्यो चलोंक सुद्दां भितर येवपाक मेळना. पळय हे पळय तितूंतल्या तितूर हांगाय लोकांच्यो गाडयो पळय आयज शुक्रार मरे हे कितें हे पळय ह्यो गाडयो लायल्या मागीर एका कांयच ना. शुक्रारच्यो गाडयो हरशीं तुमी एक लायतात बरा शुक्रारच्यो गाडयो भितर मागीर तेजेर मागीर वेंडर सांग पळय लोकांनी चलपाचें कशें चान्सूच ना मरे लोकांक चलपाक हांगासर. ते गाडयो फुडयो मांडकार आनी हे पळय हे कितें हे पळय हे कितें हेजेर आतां कोण आपटोवन पडला हेका जबाबदार कोण कोण जबाबदार हेका आतां मागीर हे आतां काड तुमी लायल्यात मरे काडपाचें कोणें हे आतां कोण पडले गूत कितें हे आतां तेच सांगलें मरे हांगा कोणाचें कांय पडलें ना कोणें कितेंय करचें हांगासर म्हापशा आमच्या येवचें आनी कोणें कितेंय करचें कोणाक कांयच पडलेलें ना हांगासर. हे पळय हे कितें वयता थंय हे भुरगो कोण आपडलो पडलो हेका जबाबदार कोण रे हे कोणाचें रे हे पळय विचारलें जाल्यार कोण आमचें न्ही म्हणटात ते. ही परिस्थिती आल्या म्हापशाची. अरे बाकीच्या स्टेटीन तूं वयशीत बाकीच्या स्टेटीन ही पळय म्हापशा आमच्या म्हापशा गान्ने ते व्यापाऱ्यांची परिस्थिती पळय ही आनी भायल्या लोकांचे पळय ते आसन घालून राजा कशें आनी आमी हांगा भिकारी कशें कोणाच्या गाडयेर पोतयेन घेवन विकप ही परिस्थिती आमची म्हापशाची जाल्या. हो बाजार जाला हेंचो भायल्या लोकांचो आनी आमचो बाजार जालो हो असो कोणाच्या गाडयेर मागीर पोतयेन घेवन बसपाचें सायडीक अशें बसपाचें म्हणजे गिऱ्याक ना पळय थंय. हे ताका लागून सांगता हेका जबाबदार आमचो म्युन्सिपाल्टीत 101% म्युन्सिपाल्टीन हे आख्खो आमच्या बाजाराचो सत्यानाश करून उडयला. हे पळय केदें व्हडली रे केदें व्हडलें माण हे दिवप हांकां बसोन. आतां फाटल्या फावटी म्हाका दिसता खूब वर्सां जाली एक 1.5-2 वर्सां जातली 2 वर्सां वयर जावंक जाय दिसता म्हाका दिसता एक शिवो येयल्लो हांगासर अमित शिवळेकर म्हणून तेणें हांवें फाटल्या फावटी बायट दिल्ली तेन्ना हांवें सांगलेलें पण म्हाका नांव खबर नासलें तेजें आनी तेजें खरेंच तेणें काम खरेंच बरें केल्लें म्हणजे कितें हे हांगासर हे पळय भेलपुरीवाले आनी कोण शॉपांनी भायर कोण बसताले पळय आख्खे मरे म्हापशा तेणें क्लीन केलें म्हणजे सबंद म्हापशा करासवाड्या पर्यंत क्लीन केल्लें हांव जाणा आसलो आनी खरेंच ताका एप्रिशिएट करपाचो आसलो. पण त्या शिवोन तेन्ना केल्लें पळय खरेंच भायर कोण वेंडर्स कोण बसनासले सगळे तेंच्यांनी भितर घेवंक लायिल्ले तेणें आनी खरेंच बरें केलें. मागीर जाका हांगा कितें जालां कोण तसलें काम करता पळय तो हांगा म्युन्सिपाल्टीन जास्त वेळ टिकाना कित्याक तो टिकात जाल्यार हे कोण आसता पळय हेंचे बोल्सां गरम जायनात. म्हणजे ही परिस्थिती आहा म्हापशान. ताका हांव खरेंच मना काळजांतल्यान थँक्यू म्हणटालो कित्याक तेणें म्हापशान लीप केल्लें सगळ्याक खरेंच बरें केल्लें. हे आतां गाडे बिडे लायतात भाज्याचे आनी कितें सगळें बंद केल्लें तेणें कोणाकूच लांग दिवंक ना सगळ्यांचे काडलेले
खरंच बरें घात त्याच्या हे काडलेले इलिगल म्हणून तेणें कोणाक दिवंक नासले आनी प्रॉपर कोण आसले पळय कोणाची लायसनां आसली पळय अशी तांकां तेणें हळड्यांच्या प्रासार दिल्ले दिवंक नासले ते तेणें काडलेले पळय काडलेले ते बरें खरेंच बरें केल्ले म्हणजे ताका काडून एका सायडीक दिल्ले थंयसर थंय दिल्ले बरोबर आहा ना म्हणिना दिल्ले तांकां पण आतां कितें जालां जेन्ना तो काय ट्रान्सफर केली पळय हांगासलो काडलो पळय हे हांकां कांय करूंक मेळाना न्ही म्हणून ताका बाबड्याक काडलो आनी ही म्हापश्याची आमची दुर्दशा करून उडोवय आतां हे बेलपुरीवाले हांगासर एकटो आहा थंयसर आतां ते आमी गार्बेजीचे केला पळय थंय 2-3 गाड्या प्लस थंयसर आहा डी पानकाराच्या थंयसर आहा म्हणजे अशें जालां की पळय ही आतां पळय मरे पार्किंग हांगा 2-3 गाडयो वयच्यो ना स्कुटरी तितूरल्या तितूर पार्किंग पळय लोकांनी कशें लायल्या तूं स्कुटर व्हरोंक गेला मरे पळय तूं आतां अभी भायर कैसा निकालेगा स्कूटर हां लोकांक म्हणजे आमी कितें सांगता बायलांक जाल्यार तूं विचारूं नाका तांकां थोड्यांक बाबड्यांक पयलीं पळय सामायण बिमायण घेवन येल्लो आसता बायलां पळय पळय अशें काड आनी अशें केली तो कोण गाडयेकार पळयत न्ही तो मागीर झगडटा तुजी म्हाजी गाडी ती आपली कशी ओडलो ही परिस्थिती जाता बाजारांत जाता न्हू आमी खुबदां पळयलां तितूंतल्या तितूर बायलांक कितें जाता बायलांक चड प्रॉब्लेम जाता कित्याक ती सामायण बी घेवन येयली तांकां काडपाक खूब डिफिकल्ट जाता आनी ओडूंक शकना ताका मागीर आमचे सारकिल्ले कोण अशे आसान पळय ते मातशे हेल्प करता जाता तुका पण हे पळय हे कितें प्रॉपर पार्किंग सुद्दां ना मरे शुक्रारचो यो सोमारचो यो केन्ना यो हांगासर हीच परिस्थिती हांवें पार्किंग कशें आसतलें पार्किंग जाग्यार बेलपुरी गाड्यो लायल्या अरे प्रॉपर पार्किंग अरे हांव म्हणटा कितें तुमकां हरशिल्ल्या दिसांनी तुमचे दोळे बंद जाल्यान मरे शुक्रारचे तरी दोळे उगडा आनी हांगासर मनीस दवरा तुमचे म्युन्सिपाल्टीचे कितलो स्टाफ आहा पार्किंग करा आनी शुक्रारचे तुमी प्रॉपर पार्किंग करा मरे बरें जेणे करून लोकांनी हांगासर येवन बरें बाजार करपाचो स्कुटर घेवन बरें वेवस्थीत वयपाचें हे कितें रे आतां हांवें हांगा लायली जागो ना खाली आहा म्हणून म्हाज्या फाटल्यान 2-3 स्कुटरी लायता मागीर हेची स्कुटर तुजी खंयची पळय आतां लोकांक कितले त्रास जाता ते स्कुटरी काडपाक हांव म्हणटा सारकें करा मरे शुक्रारचे तर तुमी सारकें हांगासर पार्किंग लोकांक करपाक सारको जागो करा मार्किंग करून आनी हे बेलपुरी गाडे पळय तुमी हाडल्यात हांगासर